हांगा कितलो उशीर रस्तो आसलो तुमी पळयला. आमी, we are always ahead of the times. हिंगा तूं नॉर्मल कोर्स तरी पीडब्ल्यूडीचे गेल्लो जाल्यार फुडले 10 वर्सां देखून हो रोड जावपाचो न्हू. आमी वेवस्थीत एक वॉल, रिटेनिंग वॉल बांदून घेता. वॉल बांदून 3 मिटर आमी रोड रुंद करता. रुंदीकरण कित्याक गरज आसा? तुमी पळयता, न्यूली डेव्हलप्ड कॉलनी, लेफ्टा एक कॉलनी आहा, रायटा फुडें एक कॉलनी आहा. इतली ट्रॅफिक फ्लो जाल्यार खूंय वयतले? आतां बोगमाडे जंक्शनार सिग्नल येयल्ल्या कारणान सगळे ए ए वाठारान वयता. पंचायतीन वयतलो जाल्यार हे रोडान वयता. तुमी पळयला आतां, आतांच आमी हिंगा आसतना कितली ट्रॅफिक मूव जाता ती. ताका लागून हो खूब गरज आसली हें रुंदीकरण करपा ह्या रस्त्याचें. आनी आतां आमी एक म्हयन्या भितर हें काम रेडी करता, कित्याक हिंगा इतली गरज आसा. आमी पळयला, ब्लॉक जावन लोक उरता. एक एकदां ब्लॉक जावन लोकांक टायमार खंय वचपा, थिंगा वचपा मेळना. ताका लागून एकदम गरजेचो म्हूण हो रस्तो आमी हातीन घेतलेलो आसा. तेच भाशेन आतां वाडेय आमी वयता, थिंगाय काम चालू आसा. हेर हेरूय कडेन आमचें काम चालू आसा. थिंगा हांव पर्सनली वचोन हँड्स ऑन एप्रोच सदांच दवरता. म्हणजे कितें जाता, थिंगा गेल्यार म्हाकाय कळटा की कितें सुदार हाडपा जाय त्या कामाचेर आनी म्हाका एकॉर्डिंगली एक इन्स्ट्रक्शन ऑफिसरान दिवपा मेळटा. लास्ट 10 इयर्स न्हू, हो रोड वायड करपाचो डिमांड आशिल्लो. We are continuously following up with sir. इतले प्रोजेक्ट येयले, ऑलमोस्ट 300 फ्लॅट्स येयले, ट्रॅफिक खूब वाडला. म्हाज्याच गाडयेचो दोनदा एक्सिडंट जालो, सायड मिरर गेले. सो सरान आमचें आयकलें आनी बेगीनचे बेगीन हे पावसान काम स्टार्ट करपा लायला सरान. वालोर ताका, कारण हो रोड 3 मिटर आतां हें जायना. आतां आमी हांगा उबे आहा पळय, ट्रॅफिक कितलो आहा पळय फ्लो. सो 3 मिटराचो रोड 10 मिटर जातलो पळय, तेन्ना it will be बरें जातलें लोकां खातीर, कारण आमचो विलेज पंचायत घर सकलूच आहा. So everybody going to village panchayat होच रोड हे करता, यूज करता. So and thanks to our sir Shri Movin Godinho for taking up this work at the urgent most.